काल राती मडगांव स्टेशन रोडाचेर एक नायफ अटॅक जालो, अटेम्प्ट टू मर्डर जालो. आनी हो एक नाल्यार एक दीस जावपाचोच आशिल्लो, कित्याक मडगांवचो स्टेशन रोड इज बिकम डॅन ऑफ एंटी सोशल एलिमेंट्स. आनी आमी हाचेर बरे पयलींच्यान बोवाळ करतात, पुणून ताजेर कांय एक्शन घेतिल्ली दिसून येना. आनी घेतली जाल्यार ती टेम्पररी 1-2 दिसांची आसता, मागीर ती बंद जाता. म्हणून आज स्टेशन रोडाची ही परिस्थिती जावन पडल्या. दुसरें, ज्यो न्यूज आमी आज सकाळच्यान पळयतात, ज्यो फ्लॅश जाल्या, तातूंत आमकां आनी एक गोष्ट कळून आयली की काणकोण काल एक अटेम्प्ट टू डेकॉयटी जाली म्हणून. आनी सध्या फाटल्या थोड्या म्हयन्यान तर गोंयची ओवरऑल लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आमी पळयलें, इट इज एट द लोवस्ट. इट इज गॉन फॉर अ टॉस. आनी आमी हे बरे पयलींच्यान उलयतात. पयलीं दोनापावल एक डेकॉयटी जाली, मागीर म्हापशा एका दोतोरागेर डेकॉयटी जाली, पयर बाळना डेकॉयटी जाली. आनी साद्यो डेकॉयटी न्ही, तांकां लोकांक बांदून मारून सगळे फोडून लुटून गेले हे सगळे. खबर आसतना की त्या घरान सीसीटीव्ही आसा, भायर सीसीटीव्ही आसा, मागीर तांकां सीसीटीव्हीचो पासून भंय ना आनी पुलिसाचो पासून भंय ना अशें हातून दिसून येता. आनी ते जाता थंय आसा म्हणटा म्हणसर काल अटेम्प्ट टू मर्डर आनी एक अटेम्प्ट टू डेकॉयटी. म्हळ्यार वेर आर वी हिडींग? आज लोक आमकां सांगतात, आमी जेन्ना तांचे कडेन उलयता तेन्ना घराय म्हणटा रावपाक भंय दिसता, कित्याक हे म्हणटा अशें डेकॉयटी करपाक येतात, मारतात, फोडटात, वतात. आनी म्हणटा रस्त्यारूय येवपाक भंय दिसता, कित्याक रस्त्यार सध्या जर सिच्युएशन पळयलें जाल्यार एक्सिडेंटार एक्सिडेंट जातात, किडनॅपिंग जातात, चेन स्नॅचिंग सध्या भरपूर चालू आसा, मागीर अटेम्प्ट टू मर्डर जातात. ते म्हणटा आमी करपाचें कितें? वायट दिसता हें आयकून पासून. हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक एक अपील करपाक सोदतां की सध्या लग्नाचो सीझन चालू आसा आनी तुमच्या घरा भांगर व्हॅल्युएबल्स भरपूर आसतलें. इमिजिएटली ते बँकेच्या लॉकरान दवरचें, घरा कांयच रातचें दवरचें न्ही. इट इज गोइंग टू बी अ रिस्क. आनी गव्हर्नमेंटाकूय रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी हे सगळे जे बँक्स आसा, तांचे कडेन लॉकर सिस्टम आसा, तांकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें. नाजाल्यार ज्या तरेन सध्या परिस्थिती चल्ल्या, ते एक दीस हे बँक फोडून लॉकरांतले सगळे लुटून वचपाक पासून ते कमी ना. दुसरें, हांव आमचे जे गोंयचो पुलीस डिपार्टमेंट आसा, स्पेशली आमचे जे गोंयचे पुलीस आसा, म्हणजे जे गोंयकार आसा, ते आज खूब जाण बरे पोस्टार आसा. थोडे एसपी आसा, थोडे डीवायएसपी आसा, पीआय आसा, पीएसआय आसा. हांव तांचे कडेन मागता, तांकां रिक्वेस्ट करता की आतां तांच्यांनी हाजेर फुडाकार घेवचो, खंयच्याच प्रेशराचेर येवचें न्ही. गव्हर्नमेंटाक सायडीनूच दवरचो आनी तुमी तुमचो एक प्लॅन ऑफ एक्शन करचो आनी हाजेर एक इमिजिएटली सोल्युशन काडचें. नाजाल्यार एक दीस अशें जातलें की हे क्रायम वाडत वतले आनी इट वील बी टू लेट. मागीर आमी कांयच करपाक शकपाना.